ऑनलाईन फटवणुकीचे आणीक एक प्रकरण उक्ताडार आयले। या प्रकरणात अस्तित्वात नाशिल्ल्या हॉटेलाच्या नावान ऑनलाईन बुकिंग घेत सुमार 500 जणांक ऑनलाईन टोपी घालपी चौगांक गोंय पुलिशेन अटक केली। एकल्याक गुलारेर राजस्थानाच्यान जाल्यार हेर 3 जणांक हैदराबादाच्यान अटक जाल्या। ऑनलाईन फटवणुकीचे आणीक एक प्रकरण हे उक्ताडार आयिल्ले आसा। ही फटवणूक पैसे डबल ट्रिपल करता म्हणून सांगून जावंक ना जाल्यार अस्तित्वात नाशिल्ल्या हॉटेलाच्या नावान जालेली आसा। महत्वाची गजाल म्हळ्यार गोंयांत हॉटेल वा विला बुकिंग करपाच्या नावान 4 जणांनी सुमार 500 जणांक टोपी घातल्याचो धक्कोदायक हो प्रकार मुखार आयिल्लो आसा। मुखावेल्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत आपूण परतून पेडणेच्यान उबो रावतलो अशी घोषणा पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आजगांवकारान केल्या। पेडण्या एका कार्यावळी उपरांत बाबू उलयतालो। 2027त पेडणेच्यान विधानसभेची वेंचणूक लडोवपाची घोषणा आदलो आमदार आनी मंत्री बाबू आजगांवकारान केलेली आसा। बाबूचे घोषणे उपरांत सध्याचो पेडणेचो आमदार प्रवीणाक विचारले जाल्यार तो सांगता, येता तितल्यांकूय येवनी आपूण आपले काम चालूच दवरला अशें पेडणेचो विद्यमान आमदार प्रवीण आल्लेकर म्हणटा। साकवाळे 2 कारी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयले जाल्यार 2 जणांक गंभीर दुखापत जाली। चुकीच्या दिशेन नेटान आयिल्ली एर्टिका कारीन विरुद्ध दिशेन वचून मुक्यावयल्यान येवपी स्विफ्ट कारीक धपको दिलो। ह्या अपघातात शांतीनगर वास्कोच्या एकल्याक मरण आयले जाल्यार ताच्या वांगडा गाडयेन आशिल्ल्या दुसऱ्याक गंभीर दुखापत जाल्या। तशेंच एर्टिका चलोवप्याकूय दुखापत जाल्ल्याचें कळटा। साकवाळे 2 कारी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयले। ह्या अपघातात शांतीनगर वास्कोच्या एकल्याक मरण आयिल्लें आसा। ताच्या वांगडा गाडयेन आशिल्ल्या दुसऱ्याक गंभीर दुखापत जाल्या। एर्टिका चलोवप्याकूय दुखापत जाल्ल्याचें कळटा। दुसरे वटेन काकोडा जाल्ल्या आनीक एका अपघातात 2 जणांक गंभीर दुखापत जाली। सेलेरियो कार, स्कूटर आनी हुंडाय कारी मदीं हो अपघात जालो। जखमींक कुडचड्या वयल्या सामाजीक भलायकी केंद्रांत भरती केले। वर्स बदलले तरी लेगीत राज्यांत गुन्यांवकारी घडणुकांचे प्रमाण कांय उणें जावपाचें नांव घेना। क्षुल्लक कारणावयल्यान एका कार मेकॅनिकाक लोखणाच्या रॉडान मरासर मारपाची घडणूक आतां उक्ताडार आयल्या। अशोक कुमार अशें ह्या मेकॅनिकाचें नांव आसा। केळींनी उजगांव जाल्ल्या ह्या जीवघेण्या हल्ल्यात तरणाटो गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताका उपचारा खातीर जीएमसीत दाखल केले। ह्या प्रकरणात फोंडे पुलिसांनी कुणाल सानगांवकर आनी किशन सानगांवकर ह्या बापूय पुताक अटक केल्या। पुलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा। गोंयच्या कांय वाठारांनी कोयराच्यो व्हडल्यो राशी मेळत थंय दिश्टी पडटा। गोंयांत कोयराचो व्हडलो प्रश्न उप्राशिल्लो आसा अशें कालांगूटचो आमदार मायकल लोबो म्हणटा। कालांगूट कानोळी पंचायत सोडली जाल्यार हेर खंयची पंचायत जी आसा ती कोयरा बाबतींत गंभीर ना अशें मायकल लोबोचें म्हणणें। म्हापशा जाल्यार दिसान दीस कोयराचे ढीग वाडत आसा अशें मायकल म्हणटा। ताका लागून गोंय पर्यटकांचे आवडटे थळ आतां उरूंक ना असो थेट व्हडलें विधान जें आसा तें आमदार मायकल लोबोन केला। म्हापशान कोयराचे ढीग वाडत आसा, कोयराचेर योग्य नियंत्रण ना असे गंभीर आरोप मायकल लोबोन केले। पळोवपाक गेले जाल्यार कालांगूट वाठारात कालांगूट पंचायत सोडली जाल्यार हेर खंयचीच पंचायत कोयरा बाबतींत गांभीर्यान पावलां उबारनात अशें मायकल लोबो हांचें म्हणणें।
फाटल्या कांय दिसांच्यान दिवचल शारांतल्या धबधबो वाठारांत दहशत घातिल्ल्या बिबट्याक धरपाक रान खात्याक एकदांचो येस आयलो. रान खात्यान लायिल्ल्या पिंजऱ्यांत आयतारा राती हो बिबटो सांपडलो. मजगतीं फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत रान खात्यान जो बिबटो धरिल्लो त्याच वाठारांत आयतारा रातीक आनीक एक बिबटो जो आसा तो पांजऱ्यांत अडकिल्ल्यान धबधबो वाठारांत आनीक बिबटे आसूं येता अशी शक्यताय आनी असो दुबाव आसा. धुमाकूळ घातिल्ल्या आनी एक आपली दहशत पसरयिल्ल्या ह्या बिबट्याक बिचोले धरिल्लो आसा. दिवचल शारांतल्या धबधबो वाठारांत दहशत घातिल्ल्या ह्या बिबट्याक निमणे रान खात्याक धरपाक येस आयले. रान खात्यान लायिल्ल्या पिंजऱ्यांत आयतारा राती हो बिबटो सांपडलो. फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत रान खात्यान जो बिबटो धरिल्लो त्याच वाठारांत आयतारा रातीक आनीक एक हो बिबटो पांजऱ्यांत शिरकल्ल्यान धबधबो वाठारांत आनीक एक बिबटो आसूंक शकता अशी शक्यताय आसा. फाटले 8 दीस जाले पालये मदल्या वाड्यावयल्या सुरेश परब हांच्या शेतांत उडयल्लो कोयर काडपाक पंचायतीक अपेस आयला. पुलिशेंत कागाळ करून लेगीत कसलीच कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान शेतकार सुरेश परबान तिडक उक्तायली. आपल्या शेतान हो कोणी कोयर उडयला म्हणून ताणें तक्रार नोंद केली. फाटले 8 दीस जाले पालये मदल्या वाड्यावयल्या सुरेश परब हांच्या शेतांत उडयल्लो कोयर काडपाक पंचायत अपयशी थारिल्ली आसा म्हणून ताणें पुलिशेंत कागाळ करून कसलीच कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान हो शेतकार जो आसा सुरेश परब ताणें आतां तिडक उक्तायल्ली आसा. आपल्या शेतांतलो हो कोयर काडचो म्हणून ताणें पंचायतीक विनवणी केल्ली. मात्र पंचायत हो कोयर काडपाक अपयशी थारिल्ल्याचो आरोप हो शेतकार सुरेश परब हाणें केलेले आसा. तशेंच पुलिशेंत कागाळ करून लेगीत कांयच उपयोग जावंक ना अशें ह्या शेतकऱ्याचें म्हणणें. आयतारा रातच्या वेळार वाघुर्मे वाठारांत भुंयगत केबल घालपाच्या कामाक हाडिल्ल्या 2 रील केबलांक उजो लागपाची घडणूक घडली. उपरांत उजो पालोवी दळान घडणूक थळाचेर वचून हो उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुमार 14.98 लाखांचे आतां ह्या उज्याक लागून लुकसाण जाल्लेलें आसा. उजो कसो लागला हाची म्हायती सध्या तरी मेळूंक ना. ह्या केबलांक आतां उजो लागिल्ल्यान सुमार 14.98 लाखांचे लुकसाण जाल्लेले आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हाडिल्ल्या ह्या केबलांक उजो लागलो. ही घडणूक आसा वाघुर्मे वाठारांतल्या जाग्या वयली भुंयगत केबल घालपाच्या कामाक हाडिल्ल्या 2 रील केबलांक उजो लागपाची ही घडणूक घडली. सुमार 14.98 लाखांचे लुकसाण जाल्लेले आसा. भाजप आणि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान देशातल्या प्रत्येक संस्था आपल्या ताब्यात घेतिल्ली आसा. ताका लागून आता काँग्रेसीची लढाई जी आसा ती फकत भाजप आणि संघटने कडेच न्हय तर इंडियन स्टेटी कडेनूय आसा अशें विधान काँग्रेस नेते राहुल गांधी हांच्यांनी कांय दिसां आदीं केल्लें. तांच्या ह्या वक्तव्याचे पडसाद आता उमटपाक लागला. ताकाच लागून तांच्या विरोधात गुन्हो दाखल जाल्लो आसा. भारतीय न्याय संहितेच्या कलम 152 आणि 197(1) अंतर्गत गुवाहाटी हांगासर पान बाजार पोलीस स्टेशनात हो गुन्हो दाखल जाला. भारताचे सार्वभौमत्व, एकता, अखंडता धोक्यात हाडपाची कृत्यां खातीर हो गुन्हो राहुल गांधी हांचेर दाखल जाल्लो आसा. भारताचो सार्वभौमत्व, एकता आणि अखंडता धोक्यात हाडपा खातीर अशे गुन्हे दाखल करतात. अमेरिकेत जावपाचे नवे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचो स्थानिक वेळेनुसार सोमारा दनपारा 12 वरांचेर आणि भारतीय वेळेनुसार सोमारा रातचे 10 वरांचेर अध्यक्षपदाची शपथविधी. ह्या समारोपा खातीर तांचे आयतारा वॉशिंग्टन हांगासर आगमन जाल्लेले आसा. ट्रम्प हाणें आपल्या दुसऱ्या अध्यक्षपदाची कारकीर्द सुरू करचे आदी आपल्या कुटुंब, समर्थक आणि राजकीय इश्टां वांगडा हो सुवाळो मनयलो आणि हांच्या ह्या शपथविधी खातीर भारतांतल्यान अंबानी कुटुंब ह्या सुवाळ्याक उपस्थित रावपाचे आसात.
अमेरिकेचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प सामके कांय वरां भितरूनच राष्ट्राध्यक्षपदाची शपथ घेवपाचे आसा. दरम्यान अमेरिकेचे दुसऱ्या फावट जावपी अध्यक्ष जावच्या आदीं ट्रम्प हांच्यांनी तिसऱ्या जागतीक महायुध्दा बाबत एक व्हड विधान केलेलें आसा. तशेंच तांच्यांनी अमेरिकेच्या शिमेचेर जायत आशिल्ले हल्ले लेगीत थांबोवपाच्या तांच्या आश्वासनाचे पुनरुच्चार लेगीत केलेले आसा. ताका लागून अध्यक्षपदाची जबाबदारी स्विकारल्या उपरांत ट्रम्प आपल्या प्रचारांत तांच्यांनी ही दिलेली आश्वासनां पूर्ण करतलो हाचेर भर दिवपाचें हे स्पश्ट तांचें मत आसा. 47वे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून शपथ घेवच्या कांय वरां आदींच ट्रम्प हांच्यांनी वॉशिंग्टन DC हांगासर एका बसकेंत तांच्या समर्थकांक संबोधीत केलें. बॉलिवूड अभिनेतो सैफ अली खानाचेर 16 जानेवारी दिसा सकाळच्या 2:30च्या सुमारास बांद्रा हांगासर तांच्या निवासस्थानाचेर चाकू हल्ला जाल्ल्याची घटना घडिल्ली. दरोडेखोरान अभिनेता सैफ अली खानाचेर चाकून 6 फावटी वार केल्ले. ह्या घटने उपरांत सैफ अली खानाक तातडीन लीलावती रुग्णालयांत उपचारा खातीर दाखल केल्ले. तर दुसऱ्या बाजूक बॉम्बेचे पुलीस ह्या प्रकरणाच्या आरोपीचो शोध घेत आशिल्ले. 2 दिसां उपरांत ह्या हल्लेखोराक सोदपाक पुलिसांक येस आयले. तशेंच आरोपींक तांच्यांनी ठाणे हांगाच्यान ताब्यांत घेतिल्ले आसा. आरोपीक अटक केले उपरांत बॉम्बे पुलिसांनी पत्रकार परिशद घेवन तांचें नांव तशेंच प्रथमदर्शिनी ह्या आरोपी बांगलादेशी हो जो बांगलादेशी आसा तो बांगलादेशी घुसखोर आसपाक शकता असो संशय ह्या खुना फाटल्यान व्यक्त जालेलो आसा. कांय दिसां आदीं लोकसभेचे विरोधी पक्षनेते राहुल गांधी हांच्यांनी काँग्रेस अनेक वर्सां पासून भाजपा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा कडेन आनी देशा कडेन राज्याची लढत आशिल्ल्याचे म्हटिल्ले. आतां राहुल गांधीच्या ह्या विधाना उपरांत भाजपान प्रतिक्रिया दिला. लोकसभा विरोधी पक्षनेते राहुल गांधी हांचेर टिका करपाची भाजपान एक नवी पद्दत फुडें काडिल्ली आसा. फाटल्या 2 वर्सां पासून भाजपान राहुल गांधीक राष्ट्रीय हिताच्या विरोधातले व्यक्ती म्हणून चित्रीत करत त्यांचेर वारंवार लक्ष केलेले आसा. भारता विरुद्ध कट रचोवपी परदेशी घटकांकडे तांचे संबंध आशिल्ल्याचे गांधी राष्ट्रीय हिता खातीर हानिकारक आसा असो युक्तिवाद भाजपा कडल्यान सातत्यान जायत आसा. राहुल गांधी परदेशात भारता बद्दल वायट उलयता. तांचे अब्जाधीश उद्योगपती जॉर्ज सोरोस हांच्याशी संबंधीत संघटना कडेन संबंध तांचो आसा आनी ते कट्टरपंथी डाव्यांच्या प्रभावा खाला गेल्ले आसात. कोलकाता बलात्कार आणि हत्या प्रकरणात आरोपी संजय रॉयला शेनवारा विशेष न्यायालयान तांकां दोशी ठरयले. आता ह्या प्रकरणाची सियालदह न्यायालयान आरोपी संजय रॉयला हांकां जन्मठेपेची शिक्षा सुनायिल्ली आसा. ऑगस्ट 2024 कोलकाता हांगाच्या आर्जीकर महाविद्यालय आणि रुग्णालय ह्या ठिकाणाचेर एका डॉक्टराचेर बलात्कार केल्लो आणि त्या उपरांत तिची हत्या केल्ली. रुग्णालयाच्या टावन हॉलांत ह्या डॉक्टराचो जी बायल डॉक्टर आशिल्ली तिचो मृतदेह अर्धनग्न अवस्थेत सापडिल्लो. ह्या मृतदेहाचेर खुबश्यो जखम्यो आशिल्ली. ताचेर ही सुनावणी जालेली आसा. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचो सोमारा स्थानीक वेळेनुसार दनपारां 12 वरांचेर आनी भारतीय वेळेच्या नुसार सोमारा रातचो 10 वरांचेर राष्ट्राध्यक्षपदाचो शपथविधी जावपाचो आसा. ह्या समारोपा खातीर आयतारा वॉशिंग्टन हांगा तांचे आगमन जाले. ह्या सुवाळ्याक भारतांतल्यान अंबानी कुटुंब, नीता अंबानी वचपाच्यो आसात. तशेंच हो सुवाळो जावच्या आदीं तांचे कुटुंब, समर्थक आनी राजकीय मित्रांबरोबर तांचो हो सुवाळो तांच्यांनी मनयल्लो आसा.
महाकुंभ मेळ्यात अस्खलीत इंग्लिश उलोवपी आणि IITंतल्यान शिक्षण घेतिल्ले अभय सिंग हे सध्या बरेच लोकप्रिय आणि सोशल मिडियाचेर बरेच व्हायरल जायत आसा. अभय सिंग हांचे खुबशे व्हिडिओ सध्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल जायत आसा. त्याच्या उपरांत 2 दिसांपासून बाबा अभय सिंग हे महाकुंभ सोडून गेल्ल्याची अफवा सगळीकडे पसरिल्ली. आता अभय सिंग हांच्यांनीच भाष्य केलेले आसा की महाकुंभातल्या जुना आखाड्याच्या 16 मडी आश्रमांतल्यान ते अचानक एका अज्ञात स्थळाचेर गेल्ले. आश्रमांतल्या साधूंनी तांच्या बद्दल ही अफवा पसरिल्ली असो आरोप आता अभय सिंग हांच्यांनी केलेलो आसा. ताचे आवय बापूय ताका सोदपा खातीर 16 मडी आश्रमांत गेल्ले तेन्ना कांय वगोता खातीर ते थंयच्यान गायब जाले अशें तांचें म्हणणें आसा. प्रसिद्ध अभिनेतो सैफ अली खान हांचेर बेरेस्तार मध्यराशी भीषण हल्लो जाल्लो. ह्या हल्ल्या उपरांत आरोपी फरार जाल्लो. ह्या फरार आरोपीचो शोध घेवपा खातीर मुंबय पुलिसांनी सामको झुजा पावंड्याचेर ताचो शोध घेवपाचें थारायिल्लें. ताच्या शोधा खातीर मुंबय पुलिसांनी 30 पथकां लेगीत तैनात केल्लीं. आतां निमणो संशयिताक छत्तीसगडाच्या दुर्गा रेल्वे स्थानकांतल्यान ताब्यात घेतिल्ले आसा अशी माहिती मुखार आयिल्ली आसा. इंडियन एक्सप्रेसान ह्या संदर्भात एक वृत्त प्रसारीत केला. मुंबय पुलिसां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीच्या अनुसार आयज दनपारां एका संशयिताक दुर्गा हांगासर ताब्यात घेतले अशी माहिती रेल्वे सुरक्षा दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिलेली आसा. प्रसिद्ध अभिनेतो सैफ अली खानाचेर जाल्ल्या बेरेस्तारच्या ह्या भीषण हल्ल्याची ही अपडेट आसा. हल्ल्या उपरांत आरोपी फरार जाल्लो. ह्या फरार आरोपीच्या शोधा खातीर मुंबय पुलिसांनी सामको गजगंग आखाडिल्लो. भाजप आणि राष्ट्रीय संघान देशातल्या प्रत्येक संस्था आपल्या ताब्यात घेतिल्ली आसा. ताका लागून काँग्रेसीची लढाय जी आसा ती फकत भाजप आणि संघा कडेच न्हय तर इंडियन स्टेटा कडेन लेगीत आसा अशें विधान काँग्रेस नेते राहुल गांधी हाणें कांय दिसां आदीं केल्लें. तांच्या ह्या वादग्रस्त वक्तव्याचे पडसाद आतां दिसपाक लागिल्ले आसा. तांच्या विरोधात गुन्हो दाखल जाल्लो आसा. इंडिया टुडेन ह्या संदर्भात एक वृत्त प्रसारीत केले. भारतीय न्याय संहितेच्या कलम 152 आणि 197 ड अंतर्गत गुवाहाटी हांगासर पान बाजार पोलीस स्टेशनात हो गुन्हो दाखल जाल्लो आसा. भारताचे सार्वभौमत्व एकता अखंडता धोक्यात हाडपी कृत्यां खातीर असो हो गुन्हो दाखल करतात. नेरूळ हांगाच्या डॉक्टर DY पाटील स्पोर्ट्स स्टेडियम कोल्ड प्ले ह्या जागतीक दर्जाचे संगीत कार्यक्रमाचे आयोजन केल्ले. बहुप्रतीक्षित अशा ह्या कार्यक्रमाची फाटल्या कांय म्हयन्यापासून बरीच चर्चा आणि तयारी आशिल्ली. 18, 19 आणि 21 जानेवारी दिसा 3 दीस हे कॉन्सर्ट नवी मुंबय हांगासर जवळपास 2 लाखां परस चड चाहते ह्या संगीत सुवाळ्याक हाजीर लावपाचे आशिल्ले. ह्या वेळार ह्या बँडाचे प्रमुख गायक जे आसात क्रिस मार्टिन हाणें भारतीय श्रोत्यांचे स्वागत केलेच त्या शिवाय भारतात ब्रिटिशांनी वसाहत केल्लेली त्या टायमार जे अमान्य अत्याचार केले त्या बद्दल लेगीत तांच्यांनी उलोवप केले. क्रिस मार्टिनाच्या ह्या विधाना उपरांत तांच्या चाहत्यांनी लेगीत तांकां बरी दाद दिली. तशेंच क्रिस मार्टिन्स हाणें परत एकदा आपल्या उलोवपांतल्यान जय श्रीराम अशें नारे लेगीत लायले. ताका लागून ताणें आपल्या चाहत्यांचे लक्ष वेधून घेतले. अमेरिकेचे नियोजित अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचो सोमारा थंयच्या स्थानीक वेळेनुसार 12 वरांचेर दनपारच्या जाल्यार भारतीय वेळानुसार सोमारा रातचे 11:30 वरांचेर अध्यक्षपदाचे ते शपथविधी सुवाळो जावपाचो आसा. ह्या समारंभा खातीर आयतारा वॉशिंग्टन हांगासर तांचें आगमन जाल्लेलें आसा. ट्रम्प हांच्यांनी आतां दुसऱ्या अध्यक्षपदाची कारकीर्द सुरू करच्या आदीं तांच्यांनी हो जो सुवाळो आसा तो तांच्या कुटुंबियां कडेन, समर्थकां कडेन आनी राजकीय तांचे जे इश्ट आसा त्यांच्या बरोबर हो सुवाळो मनयलो. वॉशिंग्टन हांगासर ते शपथविधीच्या आदीं पावले. सोमारा दनपारच्या थंयच्या स्थानीय 12 वरांचेर आनी भारतीय वेळेच्या अनुसार 11:30 वरांचेर तांचो शपथविधी.
स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पणजेचे 6 रस्ते बंद आसतले. तातूंतले 5 रस्ते 18 जानेवारी ते 7 फेब्रुवारी मेरेन बंद आसतले. जाल्यार 18 जानेवारी ते 31 मार्च मेरेन आजून एक रस्तो बंद आसतलो. खंयचे रस्ते बंद आसतले हेचेर गोमंतक टीव्हीन ही बातमी केल्ली आसा. सध्या पणजेंत स्मार्ट सिटीचें काम आनी त्या कामा खातीर जायते कडेन रस्ते खणिल्ले आसा. तातूंत 6 रस्ते पणजेचे भितुरले जे 6 रस्ते आसा ते बंद आसतले. ताका लागून येरादारी करप्यांनी हाची नोंद घेवची. पणजे सध्या भितुरल्यान जर तुमी भोंवतले जाल्यार तुमकां स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर रस्ते बंद केल्ल्यान त्रास जावपाची शक्यता उप्रासपाक शकता. शॉर्ट व्हिडिओ प्लॅटफॉर्माचेर सर्वाधिक लोकप्रिय आशिल्ल्या टिकटॉक ॲपाचेर अनेक देश बंदी घालत आसा. भारतान लेगीत 2020 टिकटॉक ॲप सयत हेर 59 चायनीज ॲपांचेर बंदी घातिल्ली. जगातले अनेक देश टिकटॉकाचेर बंदी घालत आसा. अमेरिकेत लेगीत टिकटॉकाचेर बंदी घालपाचो निर्णय घेतला. अमेरिकेत टिकटॉकावरील ही बंदी जी आसा हे प्रकरण जे आसा ते थेट अमेरिकेच्या सर्वोच्च न्यायालयांत गेल्लेले आसा. दरम्यान आतां अमेरिकेच्या सर्वोच्च न्यायालयान टिकटॉक ॲपा वयले बंदी संदर्भात महत्वाचो निर्णय दिल्लो आसा. अमेरिकेत टिकटॉक ॲपाचेर आतां बंदी काडपाचे सर्वोच्च न्यायालयान आदेश दिलेले आसा. अमेरिकेत टिकटॉक ॲपाचेर बंदी हटोवपाक सर्वोच्च न्यायालयान नकार दिलेलो आसा. कुडचड्या शिवाजी चौक वाठारात पुलिसांनी धाड घालून 87 ग्राम गांजा जप्त केलो. सांजेच्या 4 वरांचेर गांजाची तस्करी जावपाच्या संशया वयल्यान आनी सुत्रां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती वयल्यान हो सांपळो रचून कुडचड्या पुलिसांनी ही कारवाय केली. कुडचड्या शिवाजी चौक ह्या वाठारात 87 ग्राम गांजा जप्त केलो. गांजाची तस्करी जावपाच्या संशया वयल्यान कुडचडे पुलिसांनी सांपळो रचलो. तांकां कांय सुत्रांनी लेगीत हांगासर तस्करी जावपाची आसा गांजाची म्हणून म्हायती दिल्ली. ताच्या उपरांत कुडचड्या पुलिसांनी ही धाड घालून 87 ग्राम गांजा कुडचड्या गांधी चौक वाठारांतल्यान जप्त केलो. शिवोलेचो मंडळ अध्यक्ष जाले उपरांत मोहित चोपडेकरान आपल्या आवयच्या यादीन अखिल भारतीय कॅरम खेळा सर्तीचें आयोजन केल्लें. ह्या कॅरम खेळा सर्तींत नामनेचे कॅरम खेळगडे वांटेकार जाले. शिवोलेचे आमदार थळावी आमदार दिलायला लोबून लेगीत ह्या कॅरम खेळांत वांटो घेतलो आनी तेणी लेगीत सर्तकांची उर्बा वाडयली. पयल्या फावट शिवोलेचो मंडळ अध्यक्ष जाले उपरांत मोहित चोपडेकर हाणें आपल्या आवयच्या नांवान हे ऑल इंडिया कॅरम टुर्नामेंट आयोजीत केल्ले. महत्वाची गजाल म्हटल्यार शिवोलेची थळावी आमदार दिलायला लोबोन ह्या कॅरम खेळा सर्तींत वांटो घेतलो आनी त्याच बरोबर सर्तकांची लेगीत उर्बा वाडयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आयतारा मन की बात कार्यावळीच्या 118व्या भागात लोकां वांगडा संवाद साधलो. ह्या एपिसोडात मोदीन महाकुंभ आणि रामलल्लाचो उल्लेख केला. महाकुंभ हे एकचाराचे प्रतीक आशिल्ल्याचे मोदीन म्हटले. तशेंच प्रजासत्ताक दीस, संविधान, राष्ट्रीय मतदार दीस, स्पेस सेक्टर, स्टार्टअप इंडिया, टायगर रिझर्व अशा हांचेर विजन तशेंच निकोबारांतले वर्जिन कोकोनट ऑयल ह्या सारकिल्ल्या विशयांचो मोदीन मन की बात ह्या कार्यावळीत उल्लेख केलो.